रोम करांग 6:1 म्हणटच आमी कितें म्हणचें ह्या सगळ्याक देवाची दयालाय आनी फॉल आनी काकूत अदीक सुबाम जावचे खातीर आमी पातकांकूच रावचें पावलून लोकांक शिकयतालो की वय म्हणोंक एक प्रश्न पूण कुरपा पातकाकीन व्हड आनी जर ती देवाचो आदार मागीत जाल्यार ताची कुरपा ताका आदार दितली जैत वरोंक आनी फुडो करूंक दर एक पातोक आनी दर एक ताल न्ही ताच्या जिवितांत आनी उपरांत तो दाखोल करता कितें आमकां जाता आमी क्रिस्ताक आमचो सोडवणार म्हूण आपणायतोच तो घूट आत्मीक दोशा आमची कितें जाता पळय ती जेन्ना आमी क्रिस्ताक आमचो सोडवणार म्हूण आपणायतात आनी तें अदीक मोरतोच स्वर्गार वचोंक टिकेट मेळिल्ल्या परस आमची पातकां भोगसोतात ताचें किन अदीक जेन्ना आमी क्रिस्ताक घेतोच आमकां एक आसो नवो स्वभाव मेळटा आमी भितरल्यान एक नवो मनीस जातात त्यो आमचे उर्बेन कितें घालता जें आमकां ताचें सवें जिवींच करिना पूण आमकां एक नवी आशा एक नवी आशा एक नवी आशा मेळटा आनी अकस्माक आतां तुजे भितर कितें आसा जें आशेता करूंक बऱ्यो वस्तू पूण जायते पावटी आमी येसवंत जायना कित्याक तरी देंवचाऱ्या भायल्या मनशा वरवीं नाडूंक लागता म्हणटच आमकां वेळ जाय भितरल्या मनशाक फावो ती म्हायती दिवंक देवाच्या उतराची आनी करूंक बऱ्यो वस्तू ज्यो देव आमकां करूंक सांगता आनी सुरवात करूंक शिकोंक कितलें अजापांचें तें तसल्यो जोयती मेलोंक आनी आमी वाडटांव आनी वाडटांव आनी वाडटांव तूं तर वाडटाय तें बरें तूं तुजेरूच चावंक फावो ना कारण तूं पावंक ना बरी खबर ती वाडत राव आनी चड वेळ ओगडायता कित्याक आमी पावंक नात आनी आमकां त्या प्रवासाचो आनंद घेवंक जायना बायबल म्हणटा आमी मुखार ताचे परी रुपांतर जायत आसा सदांच रुपांतर जायत आसा जेसू सदांच बसोन आसा देवाच्या उजव्या हाताक आनी आमचे पासत विनंती कोत्ता म्हणजे आमकां सगळ्याच वेळाक ताची गरज आसा आपोसल पावलून म्हटलां हांव शिकलां कसो दादोशी जावंक हांव खुशालो निराशी जाल्यार पासून ताणें म्हणोंक ना हांव साल्वार जालो आनी दादोशी आसा ताणें म्हटलें हांव दादोशी जावंक शिकलां हांव शिकतां मोगान चलच्याक हांव शिकतां तालनेक पोसो पडोंक बरें करच्याक आमी सगळीं शिकतां आनी ती एक बरी वस्त देखून म्हाका सदांच बरें दिसता म्हणोंक आनी ना जे सुवातेर हांव आसोंक जाय पूण देवा कारगां आसा जुंया आसोंक जाय हांव बरो आसा आनी वाटेक आसा हालेलुया हांव तुमकां एक अजापाची गजल सांगू गालेस्करांक 2:20 पावलो म्हणटलां हांव जियेतां तो हांव न्हय तर क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हज्या ओस्कोत मनशा सोयंबांत हांव आतां जियेतां तें जिवीत कसलें तें सांगता हें आयकोंक हें अजाप दिसता खरेंच एक अजाप दिसता पूण म्हज्यान तुका सांग येता की पावलू हें उलोवच्या आदीं 20 वर्सां आदीं कोवेर्ते जालो म्हूण हिलान घोडणी दमस्कास रस्त्यार 20 वर्सां आदीं घडलेली उपरांत ताणें म्हटलें हांव आतां जियेतां तो हांव न्हय ही खूट शेकी खुर्सार मारली आनी देवाच्या उपयोगाक हांव आतां हाजीर आसा गरज ना आमी दोर दिसा उठोन देवाक आमचे 20 मुद्द्याचे लिस्ट दिवंक ताणें कितें करचें तें तो दीस आमकां खुशाल दवरूंक गरज आमी उठोंक आनी म्हणोंक म्हाका जाय जावंक एक तुज्यान भरलेली कूड म्हाका जाय तुवें म्हजो उपयोग केलो जावं दी म्हाका तुजें वाहन जें तूं हांगा चलयताय लोकांक म्हजे वतीन पावचा लोकांक म्हजे वतीन पोले लोकांक म्हजे वतीन हांसो घे लोकांक म्हजे वतीन दी तुजो आनी हांवें सदांच देवा लागीं मागता कितें करच्याक सिस्टर जेनाक पाव सिस्टर मॅरीक पाव ब्रदर जॉनाक पाव सुमार 1.5 वर्सां पाती हांव मागणें करी देवा कोणाक एकाक आदार दिवंक आनी ताणें म्हटलें तूं आदार दी आयकलो हांवें कितें म्हटलां तें आनी जाणय ताणें म्हाका कितें म्हटलें बंद कर म्हाका त्यो वस्तू कर म्हूण विचारूंक ज्यो तुज्यान खूद करूं येता पूण करूंक सदिनाय वू हालेलुया कितले पावटी आमी मागणें करता देवा थंय कितें पूण कोणाक करूंक जें करूंक ताणें आमकां शक्ती दिल्या पूण आमकां बलिदान करूंक नाका सद्यो आमकां एक गरज दाखयता तें कारण आमकां आनंद भोगच्याक आमी ती गरज पाली देखून ताका नाका आमी मागणें करूंक ती आनी कोणें करूंक 2:6 आमी खूब उदरगत कोत्ता
सावंत ने जो कशी आमी जी पातका मेलेली तांतून आनी काल जियो येता. आमी पातका मेल्या जेन्ना आमी क्रिस्ता घेतलो. आत्मीक रुपाचे पातकान सोंपोन गेले. तुज्या काळजा भितर तुका आनीक पातोक करूंक नाका. तुजी कूड गोरेक पातोक करूंक सोदता. तुज्या ओतम्याच्या खुर्साक मारलेले बाग पातोक करूंक सोदता. पूण तूं स्वता नव्यान जल्मला, एक नवो मनीस. परो जल्म घेतलेलो पातोक करूंक सोदिना. देखून तुज्यान तें करूंक जायना आनी बरे भाशेन करूंक जायना. तुज्यान पातोक करून सुसेगाद जावं येता जेन्ना तुवें परत जल्म घेवंक ना. पूण तुका चड कठीण लागता जेन्ना तुवें परत जल्म घेतोस ना. तर तुका चड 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 निबोर कालीज आसा आनी तुका कांयच लागना पोवीत ओतम्यान लागून. हेंवूय जावंक शकता पूण चड मारेकार. तूं स्वता सवे नेवनार आसाय की आमी सगळीं जी जेजू क्रिस्तान बावतीस्म घेतला तेन्नाच ताच्या मनान बावतीस्म घेतलो म्हूण. जेन्ना तूं उदकान भितर सोदताय तूं दाखयताय मरोन पाटल्या जिविताचें. जेन्ना तूं वयर सोदता तूं दाखयताय पुनर्जिवतपण एका नव्या जिवितान. हें आत्मीक रुपान घडलें जेन्ना तुका जेजू आपणायलो. आतां ही फकत एक भायली खुरू. हें बावतमिजमाचें उदक एक भायली खुरू. पोरगोट करूंक चड करूंक दुस्मान ओतम्याक की हांव पातकान मेलो म्हूण आनी हांव देवान जिवंत आसा. आनी हांव पुराय नवो दुसरोच मनीस आतां जाला जो फुडो तुवें करूंक जाय आनी न्हय आदी आसलो पळय तसलो. देखून आमकां पुरलें ताच्या सांगाता मरणा विशीं बावतीजमान. तर जे परी क्रिस्ताक मरणान तो जिवन केलो ताच्या बापाचे व्हड शक्ती वरवीं आमी तशींच जावंक निर्मिल्यार जियोंक आनी व्हावंक ह्या नव्या जिवितान. म्हणटच आमी सदांच जिवी उरोंक आनी वागोंक सदांच जियोंक आनी वागोंक नव्या जिवितान. देखूनच पावलू गैरिस्कारांक म्हणटा बरें करूंक थको नाका. बरें कितें तें करीत राव. बरें कितें तें करीत राव. बरें कितें तें करीत राव. आनी हांव तुमकां सांगता. आतां म्हाका पळयात हांव तुमकां कितें म्हत्वाचें सांगता. तुवें कितें सारकें तें करूंक जाय थोड्या वेळाक कित्याक तुका सारको परिणाम मेळचाक. म्हाका खात्री करूंक जाय टॅलिव्हिजन पळयतल्यांक हें मेवलें म्हूण. तुवें कितें सारकें तें करूंक जाय थोड्या वेळाक तुका परिणाम बरो मेळचे आदी. तूं बी वोमतोस. ताका थोडो वेळ लागता ताचें पीक तुका मेळचें आदी. वेर्स 5 ताचे भाशेन मरोन जेजू आनी आमी एकाच जिवाचे जाल्यांव. तर ताचेच भाशेन आमी एक जातल्यांव पुनर्जिवन जावनूय. तो आनी आमी एका जिविताची जातल्यांव एका नव्या जिवितान देवा पासत. ह्या आमच्या पातकवी स्वयंबाचो बोजम करच्या खातीर आमी पातकाच्या गुलामपणांतली आमकां सुटका मेळच्या पासत आमचे आदल्या पोरम्या स्वयंबाक खुर्सार मारलें ओतो जावं येता आत्यार स्वताचें. थारायल्या उपरांत कोणाक ते उजार करून पदवी दितां. मनशां मोरतोच ते ती पातकाचे पदवेंतली सुटली. म्हाका खात्री करूंक जाय तूं पयस वचना जावंक. हाचे वय तुका बारी चिंतचें पडटा कारण तुका हाचे बदल वो लोक नासल्यार. हांवें म्हटलां तशें हें म्हज्या मनांत घुसपटलें जेन्ना पयलें शिकोवंक हांव तजवीज करी वर्सां वर्सां पाटी. पूण तूं तर आजुनूय सजमोंक ना तूं कसलो मनीस आतां जालो तो आनी देवान तुजे पासत कितें केलां तें. तूं केन्नाच उठोवन पावचो ना जियोंक जें जिवीत देवाक जाय तुवें जियेल्लें. तुज्यान खरेंच सगळ्या वस्तू क्रिस्ता वरवीं करूं येता तो तुका बोल दिता. तुज्या भितर जो कोण व्हड रावता तो ह्या संवसारांत आसा तिचे किण व्हड. तूं खरेंच एक व्हड मनीस. खरेंच तूं एक व्हड मनीस. एक अजापांचो मनीस. आनी तुका खरेंच आसा खरेंच खरेंच बरें कालीज. कित्याक देवान आपलें कालीज तुका दिलां आनी ताणें आपली उर्बा तुज्यान घातल्या. आनी अजाप अजाप सगळ्या परस व्हड अजाप ताणें आमचें पातोक व्हेलें आनी आमकां सत दिलें. तूं सारको आसा देवा थंय जेजूच्या रोगता वरवीं आनी तुज्या उर्बेन आसा सत आनी नीट. नॉय फोटींगपण तुज्या ओतम्यान आसत. फोटींगपण तुज्या कुडींतल्यान दिसती पडत. पूण तुजे उर्बेन आसा सत आनी नीट. तूं देवाच्या सतान बरोन चलता आनी सारकी आशा आनी सारक्यो गरजो. आनी देव आमकां केन्ना संवसारा भायर वच आनी सारकें तें कर म्हणचो नासलो. ताणें आमकां सारकें आसा तें करपाक सामग्री दिवंक नासली. तर
तर ये आसा तें तुजे कडे गरज तें आसा, तुजे कडे गरज तें आसा, पूण देंवचाराक नाका तूं तें जाणो जाल्लो, देखून तो तुका चिंतूंक लायता तूं कितलो वायट आसा तो, तूं कितलो बरो न्हय आनी कितले पावटी तूं सफल जायना, कसो तूं हें करिना तें करिना। हांव तुका सांगता गरज तुवें देंवचाराक परतो जबाब दिवंक आनी म्हणून हांव एक नवो प्राणी क्रिस्ता सोवें। हांव विजय करता त्या परस महान, म्हजी पातकां भोगसोली, हांव देवाच्या सोत आनी नितीन भरला, आनी हांव आसांक जाय थंय घडयेक ना, पूण देवाक आर गांव आसलो थंय ना म्हूण हांव शिकतां, हांव वाडटां। तुवें तुजें मन तूं क्रिस्त सवें कोण ताचेर दवरूंक जाय, हाची सजमनी न्हय की आमी आमच्या चुकीक जबाबदारी न्हय म्हूण, पूण आमच्यान अशेंच बोगर त्यो वयर काडूंक आनी ताचे बदल कांय करिना जावंक, कांयच करिना, कांयच करिना, कांयच करिना। वेर्स 10 हातूंत थोडो वेल सारुया। तो मेलो तेन्ना पाटकाचे पोरमेन दोदे एकच पावटी तो सारकोच सुटलो ताचे बदल आपली सोयरी गो तोडूंक, आनी ताचें जिवीत आतां सोगलेंच देवा खातीर तुटो नासली सोयरी कडेन ताच्या सांगाता, तर सोजमात की तुमी पातकाचे पोदवेक मेली जाल्यांत, वू तें म्हाका आवडटा, समजोन घेवप एक चाल चिंतपाची। तर तो म्हणटा चड म्हत्वाचें तूं तुजे विशीं कितें चिंता तें, तुवें चिंतूंक फावना, ओ ही ताल्नी म्हज्या पयस करिना सो, ओ देवा मागता म्हाका ताल्नीन पडना जावं, ओ देवा ना ती न्हय ती न्हय ती कितें पूण कोयस पयस कर, देवा उपकार कर आनी कुशीक आसल्यार निश्ठ मुळशाक कुशीन काड, म्हज्यान आनीक सोशी नासो, देवा म्हज्यान आनीक कामाक वचो नासा, तूं एकलीच क्रिस्तांव रावो नासा, हांवें तुका पार्थन केला म्हाका उजार कर म्हूण तरूय, आनी हांव कालों की एक उजवाड, देवा तुवें म्हाका थंयसर भायर काडूंक जाय। वय आवच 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 आवच, तर तूं एकलेंच क्रिस्तांव जूय तूं काम करता, तूं एकलेंच क्रिस्तांव तुज्या पुराय कुटुंबांत, तुवें उदीक बरें 25 पावटी चिंतल्यार आनी एक वरस सुमार मागणें केल्यार तूं थारावो घेवच्या आदी सगळ्याक पयस करच्याक आनी तांकां सारकोच कालोवकांक जियोन सोडूंक। आं आभारी तुमच्या बऱ्या प्रतिपालाक, तुजो न्हय आमी प्रतिपाल कित्याक करिना, कित्याक हांव चिंता वय तें म्हाका बरें सोंपचें ना। चिंतू पातकान मेला आनी सोतान चियेता, तूं तुजे विशीं कितें चिंता, बरें तूं जाणय एक प्लेट चॉकलेट चिप कुकी पळयत म्हज्यान एकूच खावं नेजो, लोकांनी म्हाका हें सांगलेलें आसा, ओ म्हज्यान एकूच कुकी खावंक नेजो, ओ म्हाका विसोय दी, तुज्यान एक कुकी खावं जाता, ओ तूं कुकी खाय नाका, तुज्यान दोन कुकी खावं येता, तुज्यान त्यो खावं येता, ओ तुज्यान त्यो खाय नेजो, तुवें परत जोलूंक घेतला पवीत आत्म्याच्यान, तुजे वयर पदवी चोलोय नेजो एका कुकीच्यान, ओ एक कुडको पायचो, ओ एक बाटली बियराची ओर एक ड्रग ओर जेवणाची आशा, एकूच वस्त तुवें जाणो जावंक गरज तूं क्रिस्तान आसा, आनी देंवचारा कॉलनी की तूं जाणो तूं क्रिस्ता सोवें कोण तो। गेराची गायना सगळ्या सांगा तो इगोर्जेन आसताना म्हणोंक ही एक, पूण तुवें शिकोंक जाय जाणा सांग तूं कोण तो, तूं एकलोच घरा आसताना। आमेन वय म्हज्यान तें करी नेजो करी नेजो करी नेजो करी नेजो, चिंत तूं देवा थाय जिवो म्हूण आनी पातका सोवे मेला म्हूण। वेर्स 12 तुमचे मोनादी कुडीचेर पातका आनी रात चलोयचे न्हय, ल्हान जिवीत आसलेल्या पिड्यार जावपी कूड। बरें तूं वेर्स 13 आयकोंक तयार आसा, हो म्हजे माय आवेसर 6:13 न्हय म्हूण तुमचे कुडीचे सांदी आनी वस्तू खोटेपणाची आवता करून पातकाचे चाकरेक लावूं नाकात, परतेंच जाल्यार तुमी मोन्नांतली जिवी जाल्यान म्हूण देवाक तुमचें समर्पण करात, सासनीक जिविताची आनी तुजे कुडीचे सांदे आनी उपयोग देवाक मानता तसल्या जिविताचे अवता कशी देवाक ओपून दियात। वेर 16 रोमकारान 6 म्हणटा कोणा एकल्याच्यो आज्ञा पालूंक तुमी गुलामपणाची कबलात करशात, तर ज्यो कोणाची तुमी आज्ञा पालतात ताची तुमी गुलामां जातात। आतां तुमकां कितल्या जाणांक अनुभव आसा जावंक एक गुलाम एक संवयाची, कारण तूं ती पालता बोगोर आनी बोगोर आनी बोगोर आनी बोगोर आनी ती जाल्या तुज्या जिविता वयर पदवेदार, पूण देवाक नाका कांयच भायलें आमचेर पदवी चलूंक, ताका जाय आमी चलोंक वाट सोडूंक
आमी ती पदवी भितरली. आतां देंवन सार तजवीज कोत्तोलो, तो लोट्टोलो आनी तो धुकोयतोलो. देवाची एक वस्त तो सुचोयता आनी तो मोयपाशी आनी आमकां वाट मेवता. लुआन सांगोन की केदनाय तुजें मन देवा सवे ना तर तें तुका आयकोना. फकत एक ल्हान वस्त तूं तांकां तातूंत आशिर्वाद कित्याक दिनाय, कित्याक तूं ते एकले आवयच्या भुरग्याक एक रात्री पळोवंक मुखार वचना, तिका एक रात्रीक शांती मेळपाक, कित्याक तूं त्या जाणट्या जोडेक भायर जेवंक मीस सोमतोस आयज वरोना तुज्या इश्टा सांगाता गेल्या बदलेक, जे तूं सगळो वेळ कोत्ताय. ही फकत खरेंच ही फकत ल्हान इकमोत, एक ल्हान तालनी. म्हाका थालनी येता तुका बरें करूंक. तूं जाणय कितें, जेजू पुरी करूंक म्हाकाय बी तालनी येता. पूण आमी चिंतूंक लागता ताचो परिणाम कितें जातलो तो, वो तातूंत म्हाका कितें आसा. म्हणजे अशेंच अकस्मात एकाच स्किना भितर आमच्यान सगळें करूं येता आनी शेवटाक कितें बरें तें सगळें आमकां चुकता जें देवान आमकां दिलां. तातूंत तुका कितें मेळता, तूं तुजे कुडीक वय म्हणटाय वो तूं तुजे उर्बेक वय म्हणटाय. बोगोर बोगोर कित्याकूय तुवें वय म्हणटस तूं ताचो वस्तूचो गुलाम जाताय. हाकाच लागून शीज आपल्याकूच म्हणटाले, आपल्याकूच म्हणटाले सासणाचे गुलाम जेजू क्रिस्ताचे. तांणी ताका वय वय आनी वय म्हणटले इतले पासून ते स्वताक देवाचे गुलाम जावन आसले. तांकां जाय आसले ताचो ताचे गुलाम जावंक, ते सगळें करूंक तयार आसले जे तो तांकां कर म्हूण सांगो. म्हज्या प्रवचन तुज्या कर्तुबाकीन बरें आसा. वाचूया आतां रोमकारांक 7:15. आकोत्ता तें म्हाका सोसमना, अजापल्या हांव तोटाकल्या. जें बरें म्हाका जाय तें हांव करिना, पूण जें वायट म्हाका बिलकूल नाका तेंच हांव कोत्ता. म्हाका गोवायकी मेवतली, म्हाका नाका तें हांव कोत्ता म्हणटोच समूर्त बोरी म्हूण हांव मानता अशें जालें. म्हाका नाका तें हांव कोत्ता म्हणटोच समूर बोरी म्हूण हांव मानता तें जालें. तो म्हणटा पावलू जाणो जालो आपणें पूर्ण जिवीत घेतला म्हूण तो जाणो आसलो आपलो नवो सभाव. तो म्हणटा बरें हांवें म्हाकाच ताब्यान दवरल्या आनी ह्या नव्या सभान जिर्यार जाल्यार म्हाका दिसता म्हाका अजुनूय गरज आसा पुण्य कराराच्या कायद्याची म्हजो ताबो घट करूंक. आनी तो जाणो आसलो तो सारकें न्हय म्हूण देखून तें चालीन चल्लो. खरेंच म्हटल्यार हांव न्हय, पूण म्हज्या काळजान रिगून रावलें तें पातोक तत्व जाणो म्हजे भितर बिराद केलां. म्हाका वर्सांय शिकचें पडलें ताची म्हाका पुरी सोजमनी मेळ्ळो. पावलू तुवें तें केलें आनी उपरांत तूं म्हणटायत की तुवें करूंक ना. म्हाका ह्या पोरण्या सभा आनी नव्या सभ्याची सोजमनीच नासली, म्हाका कूड आनी उर्बाची सोजमनी आसली. आनी हांव तुका परत सांगता, तूं एक क्रिस्तांव ह्या बिल्डिंगान, ओ तूं एक क्रिस्तांव टीव्ही पळयताय तो, आनी तुका हाची सोजमनी मेळ्ळो ना. तुवें गरज सोजमोंक अंतर आसा तो कुडीन आत्म्यान आनी उर्बेन. तुवें सोजमोंक गरज की देव तुजे उर्बेन जियेता आनी ताणें तुका एक नवो मनीस केला तुजे उर्बे भितर. तुजे कूडे सगळे सामार्गी आसा जाची तुका गरज पडत जियोंक एक बरें जैतिवंत देवाक भेटयलेलें जिवीत. पूण तुजेर भायलो दबाव पडटलो, त्यों सार तुजे विरूद्ध वावुरतलो भायर थान. आनी तुवें थारावो घेवंक जाय तूं खुंयच्या दोबानाक पाल दितलो तो, तूं खुंयच्या दोबानाक पाल दितलोय. तुवें थारावो घेवंक जाय तूं कोणाक वय म्हणटलो तो, कारण जाका आमी पारापात वय म्हणटाव आमी गुलाम जाता त्या वस्तूची. देवाक पाल दिवच्याक सदांच सोंपय न्हय, पूण सदांच फायद्याचें तुज्या फुडाराक. म्हणटोच कितें तें जावं जें देव तुका आतां कर म्हणटा, हांव तुका उमेद दितां. दोबाव घालून जाचेर तुवें दोबा घालूंक जाय आनी तें करूंक. देव तुका केदीन सांगचो ना तुज्यान करीन येजो तें करूंक. तुका घडयेक तें करूंक नाका, पूण तुज्यान करूं येता. चिंचो म्हाका सांगात दिता हांव तुमच्या प्रश्नांक जवाब दिताना कशें परी ताल्लेक फुडो करूंक. त्यो बरें कर जॉयस, तर तूं आमकां शिकयताय ते नदरेन दवरून आनी तें सत की जाका आमी पारपारांत पाल दितां. तूं जाणय जावं ती बरी वस्त वायट वस्त आमी खरेंच त्या वस्तूची गुलाम जाता. आमी बरें कोत्ता कोटसानींत आनी वायट कोत्ता घोटसानींत. म्हणटोच ही जायतीच प्रस्न आसात थोड्या खेरीत भागांनी जी आमकां आगोड लागतात.
आमकां केन्नाय आगोट लागतात आनी वो प्रश्न म्हाका आवडटा कारण म्हाका दिसता हे आमकां सगळ्यांक लागता. वो प्रश्न न्यू जर्सीतान येता आनी तो म्हणटा म्हाका खरेंच आगोट लागता दाखोवंक मूग त्या लोकांक थंय. सांका तो सदांच फावो न्हू एक उदाहरण जेन्ना कोण म्हजे सवय निश्ट उरोक अपमान करता म्हाका दिसता एक ताल न्ही येता दाखोवंक तांकां तांणी चूक केल्या म्हूण मोगान चलो नासतना. म्हूण तोच ह्या भागांनी तांकां ताल न्ही येता आनी उपरांत तांकां कवता ते सारके न्हय म्हूण तर तांणी कितें करूंक जाय एक नमुनो आनी मोगान चलच्याक. तांकां गोमलो आसतना दुसरो कोण सारको ना म्हूण बरें म्हाका दिसता की पयलीं वचची हांव सदांच चिंता हांवें दुसऱ्या लोकांच्या चुकी सवय करूंक वागूंक जाय जे आमकां सगळ्यांक आवडटा दुसऱ्याक सांगून ताचे विशीं कितें चुकता ते एक वोट ताल न्ही येता म्हणून तुवें तें करचें न्हय तें करचें न्हय. जायते पावटी म्हाका उडास येता रोमकारांक टू वेर्सवान जें म्हणटा दुसऱ्यांचे तूं निटीचेर फॉर्मार मांडटाय तीच कर्तुबा तुवी कोत्ताय हें आत्वेंच न्हय जिंजर तीच कर्तुबा जी तूं दुसऱ्याचेर नीट करताय तूं आदारताय हें आत्वेंच आनी बिरांकू वय हें कित्याक कारण आमचे लागीं स्वताक सदांच निबा आसात दुसऱ्या लोकांक निबानान निबानान म्हणटोच पयले सुवातेर म्हाका बरें दिसता की सोरी हांव आयज आनी कोणाच्या वायट कर्तुबाची बली जाता जायते हेर पावटी म्हज्या जिवितान आनी कोण म्हज्या कर्तुबाची बली जाला दुसऱ्याक कशे परी नीटीन जोकूंक सोंपें जर आमची अस्कुताय आमी चिंतल्यार आनी कितले पावटी देवान आमकां बक्षिल्यात आनी खरेंच म्हाका चड बरें लागता चिंतूंक देवाचे काकुतीची आनी कितली काकूत देव आमकां दाखयता दर एका दिसाक आमच्या जिवितान तुजानय जोर आमचे मदें कोण पूर्ण आसा जाल्यार आमकां जेजूची गरज ना देखून म्हजे सैरीगतीन म्हाका खूब आदार मेवलो जेन्ना म्हाका थावें जालें की म्हाका केन्नाच पूर्ण इश्ट मेवचो ना म्हूण केन्नाच पूर्ण नोकरी मेवची ना एक पूर्ण इग्रोज ना लोक तर पूर्ण नाच आनी चुकी कोत्ता हांव. बायबल म्हणटा हेब्रायम फोर की आमकां एक मुखेली यादनीक आसा जो आमची अस्कताय सोसमता कारण ताका ताल न्ही आली दर एका वस्तून जशी आमकां येता तरी तो पातकान पडोंक ना देखून हांव उपकारी की जेजून आमकां सजमोन घेता म्हूण आनी म्हाका बरें दिसता आमी मातशें एकामेकाक सजमोन घेतल्यार आनी न्हय रोखडेंच फोर्मोन मारल्यार पूण म्हाका दिसना असलो कोण आसत म्हणजे जेन्ना कोण तुजेर अपमान कोत्ता तुज्या मनान पयलीं चिंतना ती ताका ताच्या जाग्यार घालूंक तरी पूण आमच्यान शिको येता त्या भावनाक पाल दिना जावंक तसल्या भावनाक पाल दिना जावंक पूण खोरेपोनी देवाच्या उतरात चलोंक आनी ताकाच आमी शिस्त म्हणटा हांव तें खरें आनी ताका हालींच आयकलां म्हणटलेलें म्हाका उगड आसना कोणें तें की आमी दुसऱ्याची नीट तांच्या कर्तुबान कोत्ता पूण आमची स्वताची नीट आमच्या भावनाचेर कारण म्हजो समजूत ते परी नासलो पूण आमी आनी कोणें केलें तें थारायता कारण तांच्या भावनाची आमकां खबर ना. हो आमच्या जिवितांत बरें दिसना खंयच्या दिसाक म्हणटच आमी तेमा कोत्ता आनी आमकांच कळो ना आमी कितें कोत्ता म्हूण तुका खरेंच खबर आसना आनी कोण कितें भोगता पळयता म्हणचे हांव जाणो आमी जिवितान हे लिसांव शिकता की जो लोक तुका मेवता मार्केटान स्टोरान आनी आदी केन्ना एक तेमिसांनी रोडकुले आसतात आनी तूं चिंताय तूं जाणय हांगा हांव म्हजे दुरू तुज्या स्टोरान मोडटा आनी तूं म्हजेर उपकार केल्या परी वागता पूण तुका खबर ना ती कितें भोगतात तें म्हणजे जायत घडयेक एक अस्तोरो जिसो घो तिका सोडून गेलो ओ जायत घडयेक तिका खरेंच एक वायट रिपोर्ट मेळ्ळो डॉक्टरा कडून तुका खबर आसना लोक कितें भोगता तें आनी म्हाका दिसना हाची सोजमोनी की तूं ओगी रावन सगळ्याक तुजें चलोंक दिवंक म्हाका दिसता की एक वेळ आसा तांच्या बरोक तांकां म्हणोंक तुजा न्हय तुवें हे पोरी खरेंच वागोंक फावना हांव एक गिराय कशी येता आनी हे पोरी तुवें म्हाका त्रातार करूंक फावना पूण तरी आमी खात्री करूंक जाय ते आमी मोगान कोत्ता म्हूण आनी न्हय हे पोरी बरें हांव तुका इतली वायट त्रातार कोत्तली तुका कोलूंक तुजें घेवंक हांव तयार ना म्हूण आंतून हांव तुजें मानता बरें तर हांगा आनी एक प्रश्न आसा जे म्हाका दिसता बरें आसा आनी ताचो जबाब एक ग्रांतान सोबीत रुपान दिला पूण हे लंडनाक तान केलें आनी तें विचारता हांव म्हज्या तांडले पासत मागता आनी देवाक सांगता म्हज्या काळजाची आशा बदलूंक इतले पावटी मागणें करून म्हाका दिसना हांव बदल्ल्या म्हूण आनी केन्नाय आनीक वायट जाता पूण हांव जाणा देवाच्यान हें करूं येता हांवें ताका करूंक दिल्यार तर केलीन कसलें पावल मारचें देवाक संदी दिवंक ताच्या काळजान ती आशा घालूंक सो देवाचो आसा तालनी चड आगोट जायना जावंक तूं खंयच्या ग्रंथाची खबर वय स्तोत्रां म्हणटा तूं जाणय की जर तूं देवाच्या मोगान चलताय जाल्यार तो तुज्या काळजाची खोशी पुरी करतलो आनी हाची सजमनी न्हय तुका सगळें जायतें दितलो म्हणजे तो तुज्या काळजान रिगयतलो आशा जी तुज्या उतरा पोरमोणें चलता वय तुजा न्हय एक ग्रंथ असो म्हाका उगडास आयलो जिंजर पेद्रुवान सांतून म्हाका खूब आदार मेळ्ळो साबार वर्सां पातळी जेन्ना हांव हे सगळें सोसमूक तोजवीज कोत्ताली पूण तरी हांव सारकें तें करिना आनी हांव इतलो तोकोस घेता तुजा न्हय तर देव म्हाका कित्याक आदार दिना आनी वो ग्रंथ पेद्रुवान 5:10 म्हणटा
तर मात्सो वगत तुमी कोश दोगोट सोसल्या उपरांताचोच तुमकां नव्यान समाधान कोत्तोलो, तुमकां थीर आनी घोट करून सोबावतलो. आतां हांव जाणू आमचे लागीं चड वेळ ना हाचे वयर शिकोप करूंक, पूण हातूंत म्हाका कसली शिकोवन मेळटा की हांवें मानून घेतल्यार की म्हजी चूक म्हूण त्यो म्हाका असोच निवारिना. केन्नाय आमी केल्या कर्तुबाची थोडी दूख भोगोवंक जाय तर आमकां ती खरेंच मेवता आनी हातूंत देव खुशी ना. हांव इतलेंच जाणो कोणूय कितें सारकें तें करूंक सोदता, तूं मुखार गेल्यार शिकोंक आनी त्या भागान देवाक उलो मारल्यार तुका तातूंतली सुटका दितलो. दो तुजेशी येवन तुका सुटका मेवतली. बायबल म्हणटा की तो आमकां वटपणसून वटपण बदलतो, म्हणजे सवकास सवकास सवकास. आनी अकस्मात आमी परत वळोन पळयता म्हणून देवान म्हाका बदल्ला, हांव आसली तशी हांव ना. जॉयस मेयर मिनिस्ट्रीन तुमकां कितली म्हत्वाची ही तुमकां खबर आसची ना. आमी तुमचे आभारी आनी आमचे इश्ट आनी वांगड्याक आमी देव बरें करून म्हणटा. ह्या वर्ल्ड वायल्ड मिनिस्ट्रीतांक आदार दिलो म्हूण सांगता. आमी बुकेलांक जेवण दितात, गरिबांक न्हेसोन दितात आनी वेगवेगळ्या देशांत इव्हांजेल परगडटा. आमकां मेळात वो भेट दियात jmmindia.org. आयजूच तुमच्या मागण्यांची विनंती घेवन आनी म्हायती घ्या आमच्या उपायां विशीं. पळय जॉयस आयचे कॉन्फरन्स शेड्यूल आनी आमकां सांगात दियात वांगडी जावन जेजू क्रिस्ताचो मोग संवसारांत परगट करूंक.